बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्वर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आयज आमी स्मरण करता कार्मेल दोंगरावेली बाग्यो तांकवार मारिया हे सायबिणीचें दर्शन हे नव्या कोरारान जेजू उपरांत जालें आनी तेची भक्ती आमी बेतीन घालता. कार्मेल दोंगर दिल्ले कार्मेलीत संस्था आसा. आयज व्हड परब सायबीण मांयक भेटयतात. तर आमी ह्या मिसांत वांटो घेतना आमची दुसरी तिसांव हांगा आसा. आयज बेतनी कॉंग्रेगेशन तांच्या फावंडेशनाचो दीस. तांच्या संस्थे खातीर आमी मागता. वाडदीस पळटा मिजल विएगस आसिर ट्रावासो तशें वाडदीस मागून पाळटना बरी भलायकी मागता कायताना मारिया सिल्वा. सायबीण माय आमकां देख देवाची खुशी करतली. जेजू संवसाराक दितली. देवाक आवडटली. आमी तेची देख घेवन जेवचे आसा. आमी देवाक मानतली जावंक. कोण म्हजी आवय कोण म्हजी भयण जेजू विचारता. जो कोण देवाचें उतर आयकता पाळटा तोच म्हजो भाव तीच म्हजी आवय. तेजे फाटीं जावना. देवाच्या उतराक आमी पाडो दिना. देवाच्या उतरा प्रमाणे चलना. चुकले आमी ह्या संवसाराक. दूख धरून बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा बडिनो म्हजो दुनिया उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो बडो अपराध. हे पासून बाग्यो सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा भो व्हडत्या बाबा आदल्या कोरारान कार्मेल दोंगर तुवें प्रवाद्याच्या मुण्यारपणान नांवाळ्ळोय. आनी नव्या कोरारान तुज्या पुताचे माये मारयेच्या दर्शनान तुवें तो पवित्र केलो. ह्या आवयच्या आदारान जेजूक एकवटून दिसान दीस अदीक पवित्रतायेच्या दोंगरार चडून वचूंक आमकां फावो कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. झकारियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचत. सियोनाचे दुवे गायन कर खुशाल जा. हो पडे हांव येता. तुजे मदें तिखण करूंक येता असो उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसा खूब राष्ट्रां सर्वेस्पराक एकवटतलीं. ती ताची परसा जातली. पूण तो तुमचे मदें ठिकाण करून रावतलो आनी दोलबाराच्या सर्वेस्परान म्हाका तुजेशी धाडला म्हूण तूं ओळखतली. पवित्र देसांत आपलें दायज कशें सर्वेस्पर जुदाक सांबाळटलो.
आनी नव्यान जेरुसलेम आपले काशाचे करून घेतलो. आख्खे मनशाकूड सर्वेस्परा मुखार ओगे रावन, कित्याक तो आपल्या पवित्र ठिकाणांत उठून येता. देवाचें उतर. हे देवाच्या उतराक आमचो सहभाग. म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाकांटा, म्हज्या तारखा देवा सवे मुरगोडटा. म्हणया म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाकांटा, म्हज्या तारखा देवा सवे मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक चाकोन्नीची डीश घाली. सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बोरिसान म्हाका केली अजापा, पवित्र वच्चीत सदां वच्चीत ताचें नांव. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाकांटा, म्हज्या तारखा देवा सवे मुरगोडटा. आपली भक्ती करतल्या ताय आमचो देव पिणके पिणकेन काकून दया दाखयता. आपलो बोलेसात उबारून सर्वेस्पर काळजान मनान घट धरतल्यांक धांवडायता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाकांटा, म्हज्या तारखा देवा सवे मुरगोडटा. पदवेदारांक सदरा वयले शेवटिता. ल्हानविकांक तो माई मोगान वयर काडटा. बुकेलेल्यांक दादोस करता देण्यांनी. ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाकांटा, म्हज्या तारखा देवा सवे मुरगोडटा. उगडास सरून आपल्या दोयाळ मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चाकराक बाळगिता. अब्राहमाक ताच्या धूपदांत दिल्लें उतर विस्वासी देव सांबाळटा. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाकांटा, म्हज्या तारखा देवा सवे मुरगोडटा. उद्गार. सर्वेस्परा सोय सोय सर्वेस्परा सोय सोय. सदोय वांकवार मारिया देवाचे उतर ती सांबाळटाली आनी आपल्या काळजान ती नियाळटाली. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजू लोकां कडेन उलयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव भयण पावून सरली. भायर उबी रावून जेजू कडेन उलोवंक सोदताली. पूण आपणाक खबर दितल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हणें, म्हजी आवय कोण, म्हजे भाव भयण कोण. आनी आपल्या शिसाक हात दाखोवन म्हणें, ही आसात म्हजी आवय, म्हजी भाव भयण. कोणूय स्वर्गार आसता म्हज्या बापाची खुशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वकाणी तुका क्रिस्त. बाबरेन आयज कार्मेल दोंगरावेली जे दर्शन जालें ताची परो कार्म साहेब म्हणटा
आमकां जायत्यांक भोगती दिचाल आसली ह्या दिसा बेतीन घालतले ते कार्मेल दोंगरार बेतीन तशें दिलें घालूंक प्रोटेक्शन कशें आनी आमची खुणां आमच्या धर्माची खुणां बेतीन हांव पळयता जायते फावटी बातिजमांक घालतात मागीर ते बेतीन मागीर घालीच ना हांव पळयता जायती सायबिणीची भुक्ती आसा जायती परबो सायबिणीच्यो सायबीण जायते गांवांनी दिश्टी पडली आमी जायते करता जायते फावटी जेजूक विसरता बापाची खुशी करूंक विसरता आमी देव एकूच ताका विसरता आमी सायबिणीन सुद्दां त्या देवाक भजलो आज जेजू बसून म्हणटा जेन्ना तेजी आवय ती मेळूंक आयली तेन्ना तुजी आवय आयला कोण म्हजी आवय कोण म्हजी बावय जी देवाची खुशी करता बापाची खुशी करता तीच म्हजी आवय आपल्या आवयक वाकणटा तो नुस्ती ती आवय ताणें म्हाका जल्म हाडला पूण ती देवाची खुशी करता आनी आमी सायबी मागीर बेश्टी मुर्ती घेवन बॅट करून केल्यार करोना पूण आमी तिचे भाशेन जावचें आसा तेन्नाच की आमी जेजूचे भाव भयणां जातले देवाच्या संबंदान आमी येतले तर मारयेची देख घेवया मारये भाशेन बापाची खुशी करतली मोगान सेवा करतली संवसाराक जेजू दितली आमकां जावं कृपा बोड मागुया म्हज्या बाबा भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सत्पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्गीच्या बापा तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी सदस्यान आमी एकठांय जाल्या ह्या पासून ती देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता ताचे वरवीं आनी सायबीण मायचे विणवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस सोदीक आमी बरो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं आमची काळजां उबारया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन बासुया
सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोरकडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनबासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारीक आमी नोमान करतना एका तड्यान आमी तुका वाकणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली. सासनीक प्रकाश ताणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. ताचे संगती आमची थोडे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचात जेजून उडो घेतलो. बाबा, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातच जेजून काल्स घेतली. बाबा, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आदल्या पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणीक खोराराचें रगत. पातखांचे भोगसणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोतलें. हे म्हज्या उगडासाक परत. तिसरो उद्गार म्हणून भावार्थाचो गुट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सडवंडारा आमची सडवण कर. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवान बाबा, फिलिपनरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्याची, आमच्या भाव भयणांची, इश्मित्रांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे पडझडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारे सान जुजे तिच्या पोती सांगाती भाग्यवन दोन दुतां सान जुजेवा, सान मदर तेरेसा आनी सोरकाडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बाबा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं.
तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस, आनी आमकां तायणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार। सर्वेस्पर सूर, वायटांतली आमकां निबार। दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी। सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान उतरयता। तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय। कित्याक राजवटकी, पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाची आसना। सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुताक बडें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक। सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं। एकामेकाक माई मोगाल शांती दियात। शांती, पीस बी टू यू। देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर। देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर। देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी। सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कोण आनी रगत हांव शेवंक वेता, ती म्हजेर झडटी आनी खास थाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी वखद पेकोणी दी। वस्त जेजू, देव मनीस जालो, आमचो भाव जाता, बापाची कुशी करता, ताचो भाव, ताची भयण, ताची आवय आमी जाता, ताचे संबंदान एवढा तोच उड्यान आमचे काळजान येता, भावार्थान ताका घेता ती सुभागी। सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली। क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासनाच्या जिवितांत सांबाळूं। आत्मा तुका आशेता, ये म्हज्या काळजांत, राव म्हजे सभे। प्रार्थया। सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बाबा, भाग्यो दाखोवार मारी देवाचे मातेच्या उगडासाक आमी तुका भेटयलां, त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पसण दिलां। ह्या पसणाचे घोटायेन आमचे माये बरी तुजी खुशी पाळून स्वर्गार तुजी सासनाची सडवण बगूंक आमी तयार जावं, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं। सर्व बेडा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात। क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा। देवाची गोड आमकां